सध्या आम्ही पावल्या कोलवाळे पोलीस स्टेशनाचेर येवपाचें कारण म्हणजे आतांच आमकां एक खबर कळ्ळ्या ती म्हणजे वलसाड गुजरात हांगासर एक किडनॅपिंग केस जाल्ली आसा। हेची पुराय अपडेट जी आसा ही सद्या अशा तरेन आसा की राजस्थान रावपी एक जो भुरगो जो आसा हो मूळ रावपी राजस्थानचो पूण काम करतालो गुजरात हांगासर आनी जे मायनर 17 वर्सांचे जे चेडूं जे आसा हे रावपी मूळ गुजरात हांगासरले। हो जो भुरगो जो आसा जे चेडवाक किडनॅप केल्ले आसा तेणे त्या चेडवाक किडनॅप करून तो गोंया पणजे पर्वरी ह्या वाठारांत त्या चेडवाक घेवन सद्या येयलेलो आसा। ही गजाल जेन्ना वलसाड गुजरात पुलिसांनी जेन्ना कोलवाळे पुलिशेक कळयली, कोलवाळे पुलिसांनी आपल्या तरेन इन्व्हेस्टिगेशन केल्ली आसा आनी ट्रॅप सगळे कडेन लायलो, सगळे पुलीस सगळे कडेन सोदाशोद सगळ्यांनी केल्ली आसा आनी अखेरेक जो एक्यूज जो आसा जो भुरगो रावपी मूळ राजस्थानचो जो ह्या मायनर चेडवाक घेवन गोंया पर्वरी पणजे ह्या वाठारांत जेन्ना येयलो तो खंय तरी आपले लोकेशन जे आसा हे परत परत चेंज करतालो। 2 दीस हो भुरगो त्या चेडवाक किडनॅप करून पर्वरी पणजे ह्या वाठारांत रावलो। त्याच्या उपरांत जेन्ना तो लोकेशन आपले चेंज करतालो त्याने लोकेशन जे चेंज केले हे केले थिवी ह्या वाठारांत। ही गजाल जेन्ना कोलवाळे पुलिशेक कळली की हो जो एक्यूज आसा हो चेडवाक घेवन आपले लोकेशन चेंज करता आनी सद्या थिवी ह्या वाठारांत सद्या पावलेलो आसा। ताका सद्या ट्रॅप केलो, ट्रेस केलो आनी अखेरेक कोलवाळे पुलिसांनी व कोऑर्डिनेशन विथ पीआय विजय राणे हांच्या मार्गदर्शना सकला त्या एक्यूजाक सद्या थिवी ह्या वाठारांत सद्या त्या एक्यूजाक सद्या दवरलेलो आसा। दवरल्या उपरांत त्यांच्यानी तुरंत कळयले गुजरात पुलिशेक। गुजराताचे पुलीस जे आसा हे आयज सकाळी कोलवाळे पुलीस स्टेशनाचेर सद्या पावलेले आसा त्या एक्यूजाक सद्या व्हरपा खातीर। आता ह्या हेचेर पुराय जी कितें अपडेट आसा पळय ती फुडें फुडें आमी जाणून घेवपाचो सद्या प्रयत्न करया। पूण सद्या विथ द कोऑर्डिनेशन विथ कोलवाळे पुलीस आनी गुजरात पुलीस सद्या घटनास्थळी हांगासर पावलेले आसा आनी गुजराताचे पुलीस जे आसा हे सद्या कोलवाळे हांगासर पावलेले आसा त्या एक्यूजाक व्हरपा खातीर। सद्या कोलवाळेचे पीआय विजय राणे त्यांच्यानी त्या एक्यूजाक सद्या हँडओव्हर ताका केल्लो आसा। पुराय जी अपडेट कितें आसा पळय ती आमी जाणून घेवपाचो फुडें फुडें प्रयत्न करया। अशीच अपडेट तुमकां आमी जो राजस्थानचो भुरग्यान जे एका मायनर चेडवाक किडनॅप केले त्याच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी फुडें आमकां मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदां तुमच्या मेरेन पावयत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे कोलवाळच्यान।